सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुआ परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तो का सुमिया जुआंसो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 16 वळ 20 तावन 26 पर्यंत St. John's Gospel chapter 16 verses 20 to 24. सतत हांव तुमकां सांगता तुम्ही सुस्कान रडतल्यात पण संसार तवळ खुशाल बरीत आसतलो तुम्ही दुखेस्त जातल्यात पण तुमचे दुःख संतोषान बदलतले प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या म्हणून दूख भोगता पूण ती भुरग्या प्रसूत जाताच संवसारांत एक मनीस जल्मालो म्हणल्यार संतोषान आपणे सोंसिल्ल्या कश्टांचो तिका उगडास उरना तुमच्या विशयांत तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरें हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तो तुमची काळजां संतोषान भरतली तो संतोष कोणूच तुमचे लागसो काण व्हरूंक शकचो ना तो दीस येताच तुमी म्हजे लागीं कितेंच मागचे नात सतत हांव तुमकां सांगता म्हजे नामी बापा लागीं कितें तुमी मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो अजून पर्यंत म्हजे नामी तुमी मागलेले ना मागा आनी तुमकां मेळटलें हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता तुमचें दुःख संतोषांत बदलतलें आमचें दुःख संतोषांत बदलिल्या त्या जेजूक मेळोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान तुमी जाणात पयलें ट्रिनिटी घरांत जावं दी या इतर रेतेर मंदिरांत जावं दी हांव कावन्सिलिंगाक बसतलो पूण आतां 5 वर्सां जावन कावन्सिलिंग दिवचें हांवें सोडलां तुमी जाणात आनी एक फावटी ट्रिनिटी घरांत सकाळीं एकली भयण आयली 7 वरां पयलेंच पावल्या तुमकां मेळना सई फादर म्हणून मिसाचें बलिदान जाल्ल्यान सो तिका मेळोंक बसलो तुजी खंत तिजी बेजाराय तिजे कश्ट तिजेर आयिल्लीं विघ्नां अनवरां सांगूनच रावली कितें सांगूंक आसा तिका सगळें सांगून सोडलें आनी उपरांत तिणें सांगिल्ल्या उपरांत बाये तुजे कश्ट तुवें सांगले तुजी बेजाराय तुवें म्हजे लागीं वांटून घेतली तुज्या जिवितांत कसले विघ्नां अनवरां आयल्यांत आकांत आयला म्हणलें तुवें सांगून म्हजे लागीं तुवें सक्कट सांगून कितें म्हजी अभिप्राय सलाह म्हणून तूं आतां आयकूंक सोदता न्ही गी तर आतां इल्ले म्हजे कश्ट आयक म्हळें तुजे कश्ट आयकल्ल्या उपरांत आतां म्हजे इल्ले कश्ट आयक म्हणून म्हजे कश्ट तिका सांगूंक सुरू केलें जाल्लीं गडितां जाल्लीं अनवरां विघ्नां आयलो आखांत आनी कितें कोणें सांडलां कितें जालां कोणें विश्वासघात केला सक्कट सांगतना आतां सांग बाये म्हजे कश्ट सोड गी तुजे कश्ट सोड गी म्हण विचारलें ते जालें ती म्हणली फादर म्हजे न्ही तुमचे कश्ट कितल्याकी सोड म्हणाली हांवें सांगलें म्हजे कश्ट कांयच न्ही बाये त्या पावलान सोंसिल्ले कश्ट जाणाय गी सावल आसलो पावल जाल्ल्या उपरांत ताणें सोंसिल्ले कश्ट तुवें आयकले गी म्हणून पावला विशयांत कितें परत ताणें सोंसिल्लें तें सक्कट तिका विवरसून सांगतना वय फादर तुमचे न्ही ताचे कश्ट कितल्याकी चड म्हणाली हांवें सांगलें ताचे कश्ट कांयच न्ही बाये तुजे खातीर म्हजे खातीर त्या पावला खातीर सगळ्या मनशा कुळा खातीर जेजून सोंसिल्ले कश्ट तूं जाणाय गी म्हळ्यार मागीर सगळो पाशांव तो तिजे मुखार दवरलो सगळो पाशांव तो तिजे मुखार दवरलेल्या उपरांत मागीर विचारलें आतां सांग तुजे गी म्हजे गी पावलाचे गी जेजूचे कोणाचे कश्ट चड
खरेंच जेजूचे फादर. ताणें सोंसले ते कश्ट, ताणें सोंसली ती दगदणी, ताजी जाल्ली ती निंदा, ताका जाल्ली ती खेळकुळां, ताका जाल्लो तो अपमान, वय सगळ्यांनी साणून वय गेल्ल्या वेळार देखसूरपण ते निरासपण आतां समजता फादर म्हणाली ती. साबार फावटी भाव भयण आमचेच कश्ट आमकां व्हड दिसतात. साबार फावटी ल्हानशे कश्ट, ल्हानशे कितें ही खंत बेजार आमच्या जिवितांत ती आमकां व्हड्डो दिसता. ल्हानशे सलवणी व्हड्डो दिसता. पूण हेरांचे कश्ट आमी पळयतना, ह्या हेरांचे कश्ट खंत दूख आमी तांचे आयकत आसतना आमचे कश्ट कांयच न्ही म्हणून आमकां भोगता. काल हांगा वस्ते रितीर जाली आनी ह्या वस्ते रितींत ह्यो तिगी भयणी अमेरिकांतून आयल्यात, आमची मंगळूरची, पण थंय वावर करनासात. सवार काळतावन थंय अमेरिकांत आसात. आनी हें भयण अंजेला म्हणालें म्हाका काल, म्हजे सांगाता काम करचें चेडूं फादर, म्हज्या हॉस्टेलांत रावचें चेडूं फादर. ताका काल शूट केला आनी जिशी मारला. हांगा रितीर जावन आसा. हें भयण आवय सांगता, आजे सांगता हांगा पावलां जेच्या पांयां तळा, आनी ते अमेरिकांत कालच्या दिसा ताच्या सांगातात शिकचें भुरगें, ताच्या सांगातात काम करचें भुरगें, ताच्या हॉस्टेलांत ताच्या सांगता रावचें ताजे फ्रेंड. ते काम जावन फाटी येताना कोणींनी ताका शूट केला. पळया न्ही भाव भयण कसो आकांत, कसली परिस्थिती थंयसर. आमी अमेरिका म्हणटा, ऑस्ट्रेलिया म्हणटा, आनी कितें इंग्लंड म्हणटा, जपान म्हणटा. आज सकाळीं सकाळीं हांव नश्ट जाणांक मागण्याक येता आसतना हीं दोगांय भयणी अंजेला आनी आमचें वेलिना थंय ब्रेकफास्ट करना आसात. रेतीर ती सांगता आसतलीं आनी वेलिना रावलां आज आनी फाल्यां रेतीर करूं. 5 दिसांची वस्ती रेतीर जाल्ल्या उपरांत आनी 2 दीस सोम्या सांगता राव. येता येताना विचारलें, वेलिना तुका एक फ्रेंड मेळ्ळें गी म्हणून. वेलिनान दिल्ली जाप, वय फादर म्हाका एक स्पिरिच्युअल फ्रेंड मेळ्ळें म्हणून, म्हाका एक आत्मीक इश्टीण मेळ्ळें म्हणालें. ताचे उपरांत अंजेलाक विचारलें, अंजेला वेलिनाक अमेरिका कापून व्हरताय गी म्हणून. तेदा वेलिनाचें तोंड बावलें. हांगा आसल्या बरी, हांगा जीव सांगता आसल्या बरी अमेरिकांत आसूंक जाता गी, रावंक जाता गी. हांगा आसली शांती समाधान संतोश, हांगा आसलो मोग मैपास, हांगा आसलें तें कितें म्हणटा तें जिवीत जेजू सवें तें मेळटा गी. हांव म्हणी वेचिना. बदला अंजेला तर म्हणालें म्हाका तांगा रावंक जाय म्हणालें. कोणा सांगता, कोणा सांगता, कित्याक कित्याक भयणीनो आज आमी संवसार पळोवन पटवून पडल्या. ग्रेस्तांक पळोवन आमी पटवून पडटा. आज कित्याक तुजे थंय हे कश्ट जाणान गी. आज आमी संवसाराक चड आनी चड आशेल्यार, ग्रेस्कायक आमी चड आनी चड आशेल्यार, दुडवाक आमी चड आनी चड आशेल्यार, संवसारी सुखाक आमी चड आनी चड आशेल्यार तुजें सूख सडना बदला तुजें दूख सडटा. जेजून कितें म्हळां जोनच्या वंजलांत 16 आनी 33, जॉन 16:33 जेजू कितें म्हणटा, मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचें खातीर, मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां कंत बेजाराई आसतली. खंय खंयसर खंत आसतली. संवसारांत आसता पर्यंत तुमकां संवसारचे जावन तुमी जियेतात जाल्यार तुमकां कंत बेजारी आसतलीच. पूण धैर्य घेया, धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. हांवें कश्टांचेर म्हणून जेजू न्हू, हांवें दुखीचेर म्हणून हांवें संवसाराचेर जैत वेला. संवसाराचेर जैत वेला. आज हांवें आनी तुवें आमी संवसाराचेर जैत वरी जाय. आमी संवसारांत आसा वय, पूण संवसाराचे न्हय म्हणल्यार बरी आमी जियेस. जोनच्या वंजलांत 17 वळो 15 ते 20 पर्यंत ऐका. जॉन 17:15-20 जेजू कितें म्हणटा, संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव. आमी संवसारांत आसा, तूं हांव आमी सगळीं संवसारांत आसा. पूण जेजू म्हणटा संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना, पूण तांकां
वाईट तावन राख म्हूण हांव संवसार मागतां. इतलो खोट्यापणान भरला, वायटान भरला, देखून जेजू म्हणटा संवसारांतले खाड म्हणून हांव मागिना, पूण संवसारांत आसता पर्यंत तांकां वाईट तावन राख म्हूण हांव वायट मागतां. तावन तांकां राख म्हणून हांव मागता. जसो हांव संवसार आसूं न्ही तशेंच तेय संवसाराचे न्ही. पळय जेजू कितें म्हणटा, जेजू संवसारांत आसलो वय की न्ही, जेजू संवसारांत आसलो की ना, पूण जेजू कितें म्हणटा, जसो हांव संवसार आसूं जसो न्ही हांव संवसार आसो न्ही तशेंच तेय संवसाराचे न्ही. संवसाराचे न्ही. स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. हांव संवसार आसो न्ही, ते संवसाराचे न्ही. आमी संवसारांत आसा, जेजू बरी आमी सांगाचे आमी संवसाराचे न्ही. आज जेन्ना तूं संवसार असो जाताय, तूं कश्टान सांपडताय. देखून हांवें त्या कांतार केला, अशे नाका तूं संवसार हो थोड्या दिसांचो वैभव. अशे नाका तूं संवसार हो थोड्या दिसांचो वैभव. राजवट की पदवी तुका नाका, आस्पदीक दीर में सोदी नाका. राजवट की पदवी तुका नाका, आस्पदीक दीर में सोदी नाका. पाट कर संवसाराक पाट कर, पयस कर देवसाराक पयस. लागींस देवातय सर्गीच्या बापातय, लागींस देवातय सर्गीच्या बापातय. सासनाच्या जिविताक मुखार, सासनाच्या जिविताक मुखार सर. 12 वर्सां पयलें तुमी आयकला लांजावंक पर म्हज्या शिकोवणेंत एक खाणी हांवें तुमकां सांगिल्ली. ती खाणी एका मनशा विशयांत, ह्या संवसारी मनशा विशयांत. आनी तो संवसार म्हणजे कितें जाता, जल्मातना जल्म न्हू ताकाच तो वळखत आसतना एक जीव संवसाराक आयलो म्हणून ताज्या आवय बापय भाव भयणी सकड संतोश पावतात. वय की न्ही सांगा. एका आवयक जल्मल्ल्या भुरग्यातय हर एकलो संतोश पावता. कितें पळोवन, ताजे ते असलो जीव पळोवन. पूण भुरगो ह्या भुरग्यां वाडटा वाडटाना आनी नरेलिंगा वेळार तुमकां कळटा क्रमेन कितें जाता, तो ताज्या कुडीच्या मोगार पडटा. खंयच्या ताज्या कुडीच्या मोगार पडटा. जिवाची ताका पर्वा ना. आरशांत पळोवचें, कुडीक सोबोवचें, कुडीक बरें करून खावोवचें, पिवोवचें, न्हेसोवचें, ह्या कुडीचो पोस करचो. अश्यो 12 वर्सां तो आपणांत एक जीव आसा म्हूण तो विसराता आनी आपल्या कुडीक धन रावता. पूण त्या कुडींत तो वाडटा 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 वाडटाना क्रमेन कितें जाता, ताका 12 वर्सांची वळख जाता. देखून ताका इश्टगात, हाची ताची हांची तांची इश्टगात ती सोदून वता. आपणाची कुडीची ताका पर्वा ना, पूण ताजो वेळ, ताजी दुडू, ताजी ग्रेसकाय, ताजे सकड असले हेरां सवय तो वांटून घेवन तांचे सवय रावोंक, आसोंक, उलोवंक, बसोवंक, धांवोंक तें सोदता. थंय कितलो काळ पर्यंत 12 जाणांची इश्टगात जाताना, शिकतना शिकतना इश्टगात, काम करतना इश्टगात, अशें जाता जाताना एक वेळ येता ना ताका जिवाची कितें पर्वा, ना ताका कुडीची पर्वा, ना ताच्या इश्टांची पर्वा, ह्या संवसाराची पर्वा ताका. संवसारांत हांवें ग्रेसकाय जोडीचे, ह्या संवसारांत हांवें म्हजें रास तापान करीचे, ह्या संवसारांत हांवें जाता तितलो दुडू खामावन खामावन सुशेगात जियेचे म्हणून तो ग्रेसकायच्या आशेर जियेता. पूण क्रमेन कितें जाता, निमाणो दीस येताना तो ग्रेसकाय म्हणटा आतां वेता नेंगी, संवसार सोडून वेता नेंगी, तूं म्हजे सांगात येताय गी म्हूण विचारता.
सदां काळ म्हजे सवें तो रावताय गे म्हूण विचारता. ताका ग्रेस काय म्हणटा, ताणें जमो केल्लो दुडू म्हणटा, तूं येताय तर वस हांव दुसऱ्याक सोदून वेता म्हणटा. ते धाडतो म्हणटा, ह्या ग्रेस काय वरी म्हाका आतां सांगात मेळना म्हणून तो ताज्या इश्टां सांगता आनी ताका पळय ताका वळखीच्या तेज्या मोगाच्या सैऱ्यान दैऱ्यान सरशी येता आनी म्हणटा, आतां आमी बेश्टो वेळ लागीं जालो, म्हाका सांगात दी, म्हजें सांगाता तुमी येतात गी म्हणटाना. इश्ट सैरी दैरी कुटुंबाचें म्हणटात, खंयसर तुका पावंक आसा थंयसर पावन आमी आमची वाट धरता म्हणटात. आतां इश्ट सैरी दैरी कुटुंबाची म्हजे सांगता रावाना म्हण चिंतना तो आपल्या कुडीक कितें विचारता, तूं तरी म्हजे सांगता रावताय गी, म्हाका सांगात दिताय गी म्हणून विचारता. आनी कूड म्हणटा, रावता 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 कितलो तें म्हणून सांगूंक सकना म्हणटा. नेमाने तो खास विचारता, ताजे भितर आसल्या त्या जिवाक विचारता, तूं तरी म्हाका सांगात दिताय की, म्हाका सोडिनासतना सांडिनासतना म्हजे सांगता सदां काळ रावताय गे म्हणटाना. वय हांव तुजे समें आसलो, आतांय आसा, सदां काळ आसतलो, पूण तुवें म्हजी परवा करूंक नाय. तुज्या कुडीच्या मोगार पडोवन म्हाका तुवें सांडलोय. ते इश्टने तुवें सोदून तांच्या सांगाता आसून म्हाका तुवें सांडलोय. ह्या संवसाराक आशून ग्रेस्कायक आशून म्हाका तुवें सांडलोय, पूण हांवें तुका सांडूंक ना. खंयसर तूं आसाय थंयसर हांव तुजे समें सदां काळ आसतलो म्हणालो ताजो जीव, या ताजो आत्मो. तूं कितें बळटा, कितें बळटा. लुकाचो वांजेला वचो 9:25 कितें म्हणटा, कितें उपकारता, कितें उपकारता. ऐका, लूक चॅप्टर 9:25. मनशान आपलो जीव होगडावन आपणाचो नाश कर, सगळो संसार जोडलो म्हण चिंतया. हातूंत तर ताका कितें फायदो. निमाणे घडी आमी सुरसुरता भाव भयण. हांवें तुमकां सांगलां वस्तेर तर एक ब्रदर जावन, म्हळ्यार तो पाद्र्याप जावंक न्ही, ब्रदर जावन तो निमाणी घडी पर्यंत ब्रदर जावन तो जियेलो. म्हळ्यार अवकाश आसा रिलिजियस भाव म्हणून, बेस आसात त्या बेसांत. पूण ब्रदर जावन ताणें केल्लें कामां कितें जाणान गे, तो बेल्जियम देशाचो, तो भारताक येवन सगळ्या तरणाट्यांक ताणें कितें रुखाडाचें काम शिकयलें. जुजे बरी तो कितें जालो, सुतारी कार्पेंटर. आनी त्या मध्य प्रदेशांत जायते कडेन व्हडले कारखाने व्हडले मिशिनांक घालन कार्पेंट्री म्हणटा आमी. पूण निमाणे कडेन रिलिजियस बेसांत आसून ताणें मरतना म्हणलें उतर, आय हॅव वेस्टेड माय लायफ म्हणलो. हांवें एक ब्रदर जावन, रिलिजियस ब्रदर जावन हांवें जायत्यांक रुखाड कातरूंक शिकयलां, रुखाड्यांची कदेलां, मेजां, खाबाटां आनी कितें करूंक शिकयलां. संवसारी रितीन हांवें काम केलां, संवसारी रितीन काम करूंक हांवें हेरांक शिकयलां. ना म्हज्या आत्म्याची बाचावी हांवें जोडल्या, ना हेरांक तांच्या आत्म्याची बाचावी जोडूंक हांवें तांकां वाट दाखयल्या. आय हॅव वेस्टेड माय लायफ म्हणालो निमाण्या घडये तो मरतना. साबार जाण आमी संवसाराची गुलाम जाल्या भाव भयणीन. तिमोथीक बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही, ह्या वर्स 6 आनी 7 तावन 10. 1 तिमोथी चॅप्टर 6:7-10. आमी संवसार येत आसतना देखून आज तुज्या कश्टांक कारण कितें म्हणलें समजोवच्या खातीर हांव तुमकां दाखले दिवचें. तूं कितें धन रावलाय त्या वरी तुका कश्ट. देखून आमी ह्या संवसाराक येताना कांयच घेवन येवंक ना. आनी संवसार सोडून वेता आसतना कांयच व्हरूंक जावचें ना. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां दाखलो दिला अलेक्झांडर रायास. कांयच घेवन येवंक ना, कांयच व्हरूंक शकना. तर खावंक जेवंक पळया न्ही कितें देवाचें उतर सांगता. संवसारांत आसता पर्यंत दिसपडतो ग्रास तुका आसा, खावंक आसा, जेवंक आसा, मनसुगेन न्हेसोंक तुका आसा. तर न्हेसोंक पांघरूंक आसा जाल्यार आमी दादोशी. तूं आसा दादोस काय? खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक आसल्यार पुरो आमी दादोशीच सई. पूण हाच्या वनी चड तुका आशा आसा जाल्यार पूण ग्रेस्त जावंक आशेता. तूं ग्रेस्त जावंक आशेताय, नांव जोडूंक आशेताय, पदवी जोडूंक आशेताय, या बिझनेस करूंक आशेताय, संवसारांत तुजें राज स्थापन करूंक आशेताय. तूं ताळण्यांक सांपडटलोय, पासांत शिरकतलोय, पिश्या आनी लुकसाण हाडटल्या ओंदोवण्यांक सांपडटात. तातूंत तूं सांपडटाय. कित्याक दुडवाचो मोगस सर्व वायटाचें मूळ. आज वायटा कारण कितें? जितलो तूं दुडवासो मोग करताय तितलो तूं वायटान सांपडताय. दुडवासो मोगस वायटाचें मूळ. आनी आज तूं शिकताय कित्याक? कोरगांवाक वेताय कित्याक?
एक काम सोडून आनी एक काम सोदताय कित्याक? ह्या कामान म्हाका चड मेळना, तुजें बिझनेस सुरू करताय कित्याक? साबार जाणांक हें कळीत ना. दुडवासो मोगुस्सू सर वायटाचे मूळ, वायटाचे मूळ या आशा धरलेले थोडे. आनी कोणाक दुडवाची आशा आसा ह्या धरल्या, देवाचे उतार सांगता ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटे ना, भावार्थान ते नात, मागण्यान ते नात. खालीच एक बहीण म्हाका मेळोंक आयली, अशें फादर म्हजी मागण्यांत आसा, सोयरीक आयल्यात, 2, 3, 4 सोयरीक आयल्यात, पूण ते आयिल्ले सोयरीकेन पुरो संवसाराचे ते, तांकां देवाची भिरांत ना, तांकां कांय मागण्याची रूच ना, तांची कुटुंबाची येता तांकां. हांवें सांगलें नाका, कित्याक देवाचे उतार मागीर पाटी थंयसर देवाचे उतार कितें सांगता? कोरिंथांत बरयल्या 2 Corinthians chapter 6 verse 14. 2 Corinthians chapter 6 verse 14 वाच. तुमच्या जिणेच्या जुवा आता ऐका कित्याक तुमच्या कुटुंबा जिवितांत तुम्ही कश्ट आणून घेतल्यात. हांव सांगना, देवाचे उतार सांगता. आज सुरसुरतात तुम्ही. आवय बापायच्या खुशे विरोध, वडिलांच्या खुशे विरोध, भाव बहिणीच्या खुशे विरोध, आत्मिक वडिलांच्या खुशे विरोध वचून आज कित्याक तुम्ही सुरसुरतात? हांगा देवाचे उतार सांगता, तुमच्या जिणेच्या जुवाक अनबावार्थ्या सांगता कान दी नाका. अनबावार्थ्या सांगता खान दे, कित्याक खांद दे नाकात. कोण भावार्थांत नात तांच्या संग भावार्थांत असले तुझ्या दुवेकी पुताक जिने सांगाती या सांगातीन तुम्ही सोदी नाकात, तांचे जिवीत कश्टांचे जातले. दोगां चेडो आनी चेडू मोगान पडली, चेडू क्रिस्तांव आनी चेडो अक्रिस्तांव. इतली मोगान पडली चेडवाच्या कुटुंबाचें सांगलें ना तुजे बरी ताका भावार्थांत येना जाल्यार तुवें काजार जावंक जायना. आनी चेड्यान ताका भास सयत दिली, हळे तुजे बरीत हांव इगर्जेक येता, तुजे बरीत हांव मागण्याक येता, तुजे बरीत हांव भावार्थांत जी येता. भास दिल्या उपरांत दोगांय काजार जाली. काजार जाल्ल्या उपरांत चेड्याच्या कुटुंबाच्या सांगलें इगर्जे वचचें नाका, मागण्याक वचचें नाका, पवित्र पुस्तक वाचचें नाका तुवें. काजारा पयलें सांगलां वय, काजार जाल्ल्या उपरांत आतां हांवें सांगल्या बरी तुवें रावा जाय म्हणाली चेड्याची आवय सासूमाय. पाटी काडूं जाता गी? कितलें बसयल्यार बसोंक तुका आपणाच्या खातीर कितले जण बसयतात आनी फटयतात भाव भयणीनो. तुज्या जिणेच्या जुवाक अनभावार्थ्या सांगता कान दी नाका. अनभावार्थ्या सांगता खांद दी नाकात. देखून आजकालची भुरगीं तुमी चिंतिनात, पयशे पळोवन तुमी तुमच्या भुरग्यांक काजार करून दितात. खंयच्या कास्ट आसो, खंयच्या वर्ग आसो, खंयच्या जाती खातीर आसो, खंयच्या धर्म आसो म्हणलें तें तुमकां लेखाक नाका जाल्यार तो निजा देवाक वळखा लागीं भावार्थांत आसा गी म्हणलें गरजेचें. कित्याक दुडू आसो मोगूस सर वायटाचें मूळ ही आशा धरलेले, ही आशा धरलेले भावार्थाच्या वाटेंतल्यान पयस सरल्यांत. आनी आपली काळजां सबार कश्ट दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यात. भावार्थांत नात, मागण्यांत नात, देवाची तांकां भिरांत ना. वडल कितली बरी शिकोवन दिली भावान. आनी तसल्या कडेन ती बरें जोडटात म्हणून, ती परगांवांत आसात म्हणून, तेंचे कडेन लाखांनी करोडांनी आसा म्हणून एक दीस तुमी कश्टांत आयल्यात, मात न्ही दुख्खांत, खंय बेजारांत तुमचे जिवीत सरतल्यात भाव भयणीनो. तें पळोवन गेल्यार मुखार वाचतीन तुमच्या जिणेच्या हाका जुवाक. बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन वेचे कशें. बऱ्यान आनी खोट्यान, बऱ्या आनी खोटें एक जोत जावन वेचें कशें. काळोख आनी उजवाड सांगता वेता गी, सांगा. सत आनी फोट सांगता वेता गी, मोग आनी राग सांगता वेता गी. सांगा. तशेंच बरें आनी वायट सांगता वेता वसना. देव आनी देवसार सांगता वसना. कित्याक आमचेर कश्ट येतात म्हणल्यार आनी तुमकां धाकले काण दिवचे. कित्याक आमी दुखांत आसा, कंतींत आसा, बेजारांत आसा, कित्याक आमी सोलवाल्या, कित्याक आमी निराश जाल्या, कित्याक आमी देदस्पर जाल्या. दडू आसो मोगस सर वायटाचें मूळ ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेंतल्यान पयसन गेल्यात. भावार्थाच्या वाटेंतल्यान पयसन गेल्यात. आनी आपली काळजां सबार कश्ट दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यात. तुज्या कश्टांक तूं सुकारण भाव भयणीनो. आज तुजे कश्ट आयल्या जाल्यार तुज्या कंतीक तूं सुकारण, तुज्या सोलवणेक तूं सुकारण, तुज्या निराशपणाक तूं सुकारण. कोणाक दुसऱ्यांक तूं बोट दाखयनाका. आज तुजी भलायकी पाड जाली जाल्यार तूं सुकारण. पिवन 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 आज लिवार फुटलां तुजें, पोट व्हड जालां तुजें, तूं सुकारण. आज तुजो संबंद तुटला देवा कडेन, तुजो संबंद तुटला पेल्या कडेन, तूं सुकारण.
तुका शांती ना, समाधान ना, कोणी तुझी शांती समाधान लुटूंक जायना. तूच सुखा राण. आज तुझ्या कुडीक नाना ताची पिडा आयल्या, ह्या पिडेक तूच सुखा राण. वर बसो खाऊन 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 जो म्हळ्यार केलाय नेंगी कथाय नेंगी तूच सुखा राण. आज तुझ्या इश्टांनी तुका आज विश्वासघात केला, इश्टांक तूं तांकां दुसता नाका, तूं सुखा राण. तांचेर पातयेन दवर न्हू तुवें केल्लें तें. जेन्ना जेन्ना तूं जेजूतान पयस गेलाय भाव भयणीनो, तूं कश्टांक लागीं जाताय. जेन्ना उजवाडांतून तूं पयस गेलाय, काळोखाक तूं लागीं सरताय. जेन्ना तूं सतांतावन पयस गेलाय, फोटीक तूं लागीं सरताय. जेन्ना मोगातावन तूं पयस गेलाय, तूं रागाक या क्रोधाक या द्वेशाक परीकपणाक या त्या संवसारी नासाक तूं लागीं सरताय. देखून आज देवाक लागीं सरा. तुमच्या कश्टांक परिहार जायचे जाल्यार ह्या संवसाराचेर आसली दिश्ट काडा. जोनचे पयलें पत्र 2:15 कितें म्हणटा का? 1 John chapter 2 verse 15 to 17. ह्या संवसाराक अशें नाकात. तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी बुला नाकात. ह्या खंयच्याच वस्तूंक बुला नाकात. आज वस्तूंक बुलोवन आमची कंत पळयल्लें आमी दोळ्यांनी पळयल्लें पुरो आपणायच म्हणटार कंत. पळय तर खंय येता आशा? तुझ्या दोळे नियंत्रणाचेर ना जाल्या भाव भयणीनो, तुझे दोळे पळयल्ले तुका ते फाटल्यान येताय. एका सोबीत चेडवाक पळयल्यार मात तुज्या दोळ्यांनी पळयला, मात तुज्या दोळ्यांत जावन त्या दिश्टी वरीन तुज्या मतींत येतात वायट चिंतना. पळयना जाल्यार हांव एका सेवाकाक हांव केन्ना आयकता ताची शिकोवन. तो शिकोवन दितना सोबीत चेडवांचेर जावन बायलांचेर जावन दिश्ट घालिना. ताणें सांगलां उक्त्यान कित्याक म्हळ्यार तांचेर दिश्ट घालन हांगा देवाचे उतार दितना म्हजेर त्यो वायट आलोचना येवंक नजो, मात्र न्ही हांवें पातकांत पडो नजो म्हणून हांव कोणाचेर एकच रितीन दिश्ट घालून उलयना म्हणटा तो. आज आमी पातकांत पडटा जाल्यार आनी एकल्याक तूं सुखीदार करनाका. त्याचे उतार सांगता न्ही, तुझे दोळे तुका पातका वाडटात तर ते तूं कोंकून काड. एक दोळो आसो न्हू सगळींच्या राजनात आसचें कितल्या की देखून ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता. आज कश्ट आयल्यात आमी बुलोवन वस्तूंक बुलोवन पळयल्लें जायचें आमकां. खावच्यान जावन जेवच्यान न्हेसच्यात या कितें हाडून दवरच्यात कितल्यो वस्तू आमकां गरज नात. पळय तुमी खाली जाय जाल्ली लिस्ट काडून येतात, थंय गेल्ल्या वेळार सुपर मॉलांत त्या लिस्टीवर कितल्या की चड वस्तू तुमी हाडून येतात. जाय एक साडी पूण थंय येताना तुका रंगाचे दुसरे आसतात, डिझायनाचे दुसरे आसतात, पॅटर्नाचे दुसरे आसतात. एकाच जाग्यार तुमी 7-8 घेवन येतात. जाय घालूंक वाणू एक जोडी पूण त्या वानाच्या शॉपाक येताना डिझायनाच्यो आनी तुमकां ही जाय ती जाय फाल्यां आयल्यार मेळची ना पूण दुसरे वर्तीत हांव कितें जालें आवटडेट जाय ती मागीर हें फॅशनाचें म्हाका मेळचें ना. एका जाग्यार एक डझन घेवन येतात. हॉटेलांत जेवंक गेल्यार प्लेट जेवण ऑर्डर करतात की आयटम जेवण ऑर्डर करता सांगा म्हाका. पोरीं अमेरिकांतल्यान येयल्लीं तांकां ब्रह्मावर सैरांकार वचूंक जाय म्हणाली. जायत गाडी अरेंज केली भाड्याची आनी थंय गेलीं आनी सांजेर आयलीं. सांजेर आमच्या भयणीक जसंताक सुरू जाली वोंक कठीण वोंक. हांवें विचारलें दनपारां खालें केलें तिच्या तोंडांत येयलें आवयच्या तोंडांत येयलें. आमी एक वेज थाली काडून गेल्ली जाल्यार हें चक्कर जाता ना फादर म्हणाली. आमी एक वेज थाली काडून गेल्ली जाल्यार हें चक्कर जाता ना. आमी बसून हें जाय हें आयटम जाय तें आयटम जाय इंडिविज्युअल आयटम म्हाका ऑर्डर ताका ऑर्डर हें करतना सगळ्यांक भितर जालें कालें डस्टबीन गार्बेज कस्तळाचो डब्बो. आनी तूं काय समजता तुमकां सूख सांगता जाल्यार म्हाका म्हजें सूख दाखोवन दी. कित्याक देवाचें उतार सांगता
कितें वाचलें? ह्या संवसाराक आनी तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला वस्तूंक तुम्ही बोला नाकात, आशे नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना. पळया न्ही, आज पयलींच्या बरी आज भावार्थना बरोस ना पातयेने ना. आज ती कितें म्हणटात मागण्याची रूच ना. कित्याक? आज मनशाक संवसाराची रूच चडल्या भाव भयणीनो. वस्ते तरेन ती दीस रात सकाळी 6 तावन संजे 8 वरां पर्यंत दिसाक 6 शिकोवण्यो दिवन निरंतर आतां आज 8वो दीस म्हजो बोब मान ताळो पिनून आमी बोब मारता. तुमकां सर्यक संगती कळासे म्हणून आमी बोब मारता. पूण ताजो प्रतिफळ आमी पळयतना निमाणे दिसा साक्ष दिया म्हणटना 0. पयलींच्या काळार जाल्यार असले उतार मालगड्या मेळिल्ले जाल्यार ती गळगळ्यां रडती. ती आसकान सुस्कान रडोवन आपल्या पातकां खातीर दिंबेर पडोवन गी ह्या हात वयर करून गी मागती आसली. पूण आतांच्या काळार कांय फरक पडना. कित्याक हें काल्याक गरजेक न्ही. पूण संवसारी वस्तू फाटल्यान ऑनलायनीर शॉपिंग ह्या आमी सदांय पळोवचें कितें आसा. पळोवंक जाय तें, आयकूंक जाय तें. काही ना जाल्यार वाचचीं पेपर बाबा सुखान नासतना वाचतात. सकाळ उठून पिवची च्या. या कोणाय दिसा मध्ये उलयना जाल्यार जायना हांकां तांकां फोन कर. आजचे वरवीं आमचे कश्ट वाडल्यात आनी सडल्यात. जेन्ना हांवें म्हाकाच संवसारांतून वेगळो केलो, या संवसारी संबंदांतून वेगळो केलो, या कोणाय कडेन म्हणटात गज नासतना उलोवचें उणें केलें, या खंयच्यो वस्तू गज नात त्या वस्तूंतल्यान हांवें म्हाका पयस दवरलो. त्या दिसांतून आज पर्यंत 30 वर्सांत हांव समाधानांत आसा. जावं हांगा आशिल्ल्या कडेन जावं दी, जावं म्हज्या कुटुंबादारां कडेन जावं दी, जावं कोणाच्या वळखीच्या मनशां कडेन जावं दी, जावं आनी कोणी सेवेंत आसल्या कडेन गरज नासतना हांव उलोवंक वचना. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो, हांगा आसा देवाचे उतार. ह्या संवसाराक आशे नाकात. संवसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्ता मांसाच्यो वंदोवण्यो. संवसारांत आसा त्यो वडण्यो रक्त मांसाच्यो वडण्यो. हांगा ताळण्यो अशांत आमी तुमकां शिकोवन दिता, तुमकां कळटा. पयली ताळणी आयिल्ली खंयची? जेजूक हाडिल्ली पयली ताळणी खंयची? कुडीक संबंद जाल्ली. कसली ताळणी? तूं 40 दीस तुवें खावंक नाय, तूं जेवंक नाय, तूं पिवंक नाय, तूं नित्राणी जालाय, अस्कस जालाय, तुका भूक लागल्या, तुका तान लागल्या, वय की न्ही? लागले की ना? आनी सैतान येवन कितें म्हणटा? माथ्याव सुवांजेला वचपा 4:3, मॅथ्यू चॅप्टर 4:3. तेदवा ताळटलो ताचे सरशी येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हणून तूं सकल रसल्या हर एका वस्तू तुजे तावन जीव जोडलो म्हणून बरयलां. फातरांतून उंडे कर आनी खा. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हणालो, पळया न्ही, भूक लागली जेजूक वय, तान लागली जेजूक वय, नित्राणी जाल्लो जेजू वय, पूण जेजून ताका साथ दी वय. उंडे फातर आसले उंडे करूंक ताका साथ. 2 मासले तावन 5 उंड्या तावन 5000 लोकांक अजाप करन तांची भूक तामूंक जाता की ना? तरी आपणाची भूक तामूंक ताका अजाप करूंक जायना गे. जाल्यार जेजू कितें म्हणटा? पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. देवाचे उतार सांगता. कितें सांगता? मनीस उंड्यान मात्र न्हय, बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जी येता. हांव सांगता तुमकां, म्हजो संतोश देवाच्या उतरावरी, म्हजी शांती देवाच्या उतरावरी, म्हजो दादोसकाय देवाच्या उतरावरी. आज म्हणजे जीव येता देवाच्या उतरावरवी, न्हय खाना जेवणा वरवीं. हें कितलें सत. मनीस उंड्या वरवीं न्हय, देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जी येता. नाही सांगलें, उता दिता नवें जिवीत उतरांत आसा सतांनी, उता जावन आसा दैवीक सक, उतार करता जिवीत. उता दिता नवें जिवीत उतरांत आसा सतांनी, उता जावन आसा दैवीक सक, उतार करता. उतार हाडटा शांत समाधान, उतरांत आसा नवें जीवन, उतार बाळटा ससना, उतार उरता. उतरांत आसा ज्ञान आनी जनवार, उतरांत आसा खरी सोंसणीका,
ओथा दावंडायता तुजी आळसा ओथा हाडतात खुशालाय ही खुशालाय ओ संतोष ओ उल्हास ही दादोसकाय खानावर वेणे जेवणावर वेणे देवाच्या उतरावर देखून ही दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ दौलत हे सगळं पोकळ भाव महिने पोकळ ही ग्रेस काय पोकळ वदुडू पोकळ हे नाव पोकळ ही पदवी पोकळ ही राजवटकी पोकळ साबार जाणां कळीत ना निमाणे घडी कळीत जाताले पोकळ पुस्कू जाल्यार मनीस ताच्या फाटल्यान येता हे तुका कळीत जाल्ल्या दिसा तूं शांती जोडटाय संसार आनी सगळ्यो वस्तू हे सगळे बापा तावन न्ही हे देवा तावन येना बापा तावन येना बघा संसार तावन आयिल्ले म्हळ्या न्ही देवाची उतार सांगता आमी चिंतो सर्गी तावन आयले म्हणून हे खाण जेवण ना हे नसान पिवन ना ओ संसार आनी सगळे संवसारांत आमी देखता सर्गी तावन आयला म्हणून ना हे सगळे बापा तावन न्ही बापा तावन न्ही पगार संसार तावन आयिल्ले संवसारा तावन आयिल्ले संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात म्हळ्या न्ही ह्यो वंदवण्यो अंतरतात भाव भयणीनो पूण देवाची खुशी करता ह्यो वडण्यो पळय केदां म्हणसर ह्यो वडण्यो तरणाटपणार मागीर म्हातारपणार लागीं लागीं वताना पोंडाक मागीर तुका भोगता काय बेश्टेच हाज्या फाटल्यान वचून सगळें विबाडलें ताज्या फाटल्यान सुरू तावन समेच्या एकवटांत आसाय मोगांत आसाय जाल्यार उजवाडांत आसाय जाल्यार ओ संतोष कितले पुढे सांगला पिलिपिकारां बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही ह्या वचवा 4 आनी वळ 4 सोमयाते खावन जेवन संतोष पाव म्हणना तो सोमयाते ह्या बरें सगळो संसार भोंवन संतोष पाव म्हणना तो खंयसरी एका पिकनिकाक वचून संतोष पाव म्हणना तो हे 4 जाण बसोन बरी करून बिर्याणी रांदून हाड जेवण खावन संतोष पाव म्हणना तो कितें म्हणटा सोमयाते सदांच तुमी संतोष पावा पद्यान हांव सांगता संतोष पावा सोम्या सवे संतोष पावा देखून म्हणटा सोम्या सोवे जिये तेल्यांक देव देता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सोम्या सोवे जिये तेल्यांक देव देता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा सोम्या सवे आसा संतोष करो संतोष न्ही ह्या संवसारांत मेळचे ना खंयसरी मेळचे ना देखून हांवें तें कतार केलां न्ही मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू दिता मोगतो खंयसरी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू दिता मोगतो खंयसरी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू थंय मेळचो संतोष खंयसरी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू दिवन खंयसरी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी मेळचें ना केन्नाय मेळचें ना जेजू दिता जिवीत तें खंयसरी मेळचें ना केन्नाय मेळचें ना जेजू दिता जिवीत तें खंयसरी मेळचें ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी पूण कोणाक मेळटा निमाणे कितें म्हणटा तें उतार कोण बापाची जो संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो सदांच काळ बाळटा आनी देवाची खुशी कितें वडील भावानी काण दिलें तें उतार जुवान सोंजेला वसवर 5:23 जॉन चॅप्टर 5:23
बापाची खुशी कितें सोमेस्तानी सोमेस्तानी आपणाक मान दिल्ले ताका मान दिसे पुताकी मान दिसे ताच्या पुताकी मान दिसे बापाची खुशी बापाची खुशी तुम्ही कितलो देवाक मान दितात बापाक मान दितात तितलोच मान ताच्या पुताक जेजू कित दितात जाल्यार तुमकां जीव येता बरोवन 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 ओमतोच्या मापान हांव सांगता तुमकां कांय भिरान नासतना हांवें तें जिवीत जोडलां बापाक मान दिवन पुताकी मान दिवन तें जिवीत बरोवन बरोवन ओमतोच्या मापान हांवें जोडलां संवसारी रितीन भियेनाकात हें जिवीत जेजू तें हांवें जोडलां भाव भयणीनो जोडून आसा देखून ह्या संवसाराची आशा ना खंयच्या वस्तूंची आशा ना पदवेची आशा ना अधिकाराची आशा ना तुमच्या स्थानमानाची तुमच्या कितें म्हणटा थंय व्हंकलिकेची म्हाका कांय आशा ना कसली आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावचे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावचे ही आशा दवरून आयचो शुभ वर्तमान आमी आयकुया तेन्ना तुमचें सगळें दुख तुमचे सगळे कश्ट तुमची सगळी कंत तुमची सगळी बेजाराय तुमचें सगळें निरासपण तुमचें एकसुरपण आनी तुमची सलवणी आनी कितें तुमचें तें आसा तें उणेपणी आसकत काय सकड तुमचें तन पयस सरतलें जोन्स एवंजेल अवस्वर 16 वळ 20-26 पर्यंत जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 16 वर्स 20-24 सत्य हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान सुस्कान रडते हे पर्यंत आमी रडोन आसलें जावं पुरो अस्कारन सुस्कारन आमी रडोन आसलें जावं पुरो म्हजी 33 वर्सां आमी जायते रडलां ह्या 60 आनी 3 वर्सां पर्यंत 33 वर्सां 33 इयर्स जायते रडलां हांव अस्कारन सुस्कारन हांव रडलां जायते फावटी ल्हान प्रायर्ता न्हू सेमिनारांत आसतना ह्या जाग जावन हांव रडलां भियेनाकात पण जेन्ना 30 वर्सां पयलें ह्या जेजूची म्हाका खरी वळख जाली त्या दिसांत हांव न्हू रडणें ना रुधान ना कंत ना बेजाराय ना बदलाक तुमी म्हजी कंत आयकातात न्ही गे भल्या कित्याक कित्याक म्हळ्यार समजून घेया आनी गळ्या केल्या तुमकां आनी चड काळ तें सुसूंक आसतलें जेजू अशी येवंक जेजू रावंक जेजूच्या उतरा प्रमाणे जेवंक तुमी आनी गळाय करतात तर तुमकां आनी चड आनी चड सोसूंक मेळटलें कश्ट कुडींत कश्ट तुमच्या जिवांत कश्ट तुमच्या आत्म्यांत मात्र न्ही मतीक समाधान नासतना काळजांत संतोश उल्हास नासतना कुडीक बोळ भलायकी नासतना जिवितांत तुमकां कांयच आदार आशिर्वाद नासतना तें कोणें सांगलां कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो ये देतलो वेशे कश्टांत येयल्यानो ये वजन भोगतेल्यानो ये देतलो मरियन सांगलाय आंतोनीन सांगलाय लॉरेसान सांगलाय जुझेन सांगलाय हे जेरीन सांगलाय एंड्रू सांगलाय हे स्टॅनिन म्हणे सांगलाय ना न्ही कोणें सांगला तरी ह्या कोणा सरशी या जेजू सरशी कश्टांत येयल्यान जेजू कापडा तुमी या जेजू सरशी कश्टांत येयल्यान जेजू कापडा तुमी ताका उलो मारा तासो पाटलाव करा बेजारायेन जियेल्या भावा भयणीनो ताका उलो मारा तसो पाटलाव सोदा बेजाराये निरासल्या ताजो सांगात सोदा व्हडलोली भावान सांगला ताजो सांगात तुका आसा तर तूं ताच्या सांगात आसा तर भेना भिरांती ना खावजेनी ना आखांती ना कंती ना कांयच उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका सोमी म्हजो गवळी आपल्या शेळ्या सवय आसता की ह्या शेळ्यांक विंगड तर 9 वरां विंगड आसता ह्या गवळ्याची शेळी तूं जाताना बरो गवळी जेजो तुजे सवय आसता वय मू तूं ताचे सवय आसता वय मू
उणें आसाय तुका अर्थ वो संवसार सांड संवसारांत असल्या सगळ्यांकी सांड कांय फरक पडना भाव भयण हांव सांगता त्यान सांगता हो संवसारी सांडला इश्टांकी सांडला आवय बापायक भाव भयणीकी सांडला कुटुंबादारांकी सांडला ह्या सांडला म्हणटा तुमकां ओ कितें आबा होय तांकां मुखार दवरिना कोणाकच मुखार दवरिना काले जेजूक मात्र मुखार दवरना आसा नाही कोणाक कित्याक तो म्हाका सांडिना तो म्हाका सोडिना तो म्हजे संग आसा म्हजे सोबें जेजू आसा हांव भियेना म्हजे सोबें जेजू आसा हांव पयना राव खंय जाल्यार म्हाका वन सोडा एकल्याक कांय भिरांत ना कित्याक आज हें गरजेचें देखून हांगा तुमचें दूख सुखांत बदलाचें जाल्यार कितें करीत आतां आयकोव्या तुम्ही दुखेस्त जातले तुमी दुखेस्त जातले आतां आमी दुखेस्त जावन आसले हांव पयलें आनी थोडी तुमी आजुनी आसात दुखेस्त जावन आसात कंतींत आसात बेजारांत आसात पिडे शिडेंत आसात ह्या वायटान सांपडोवन आसात पातकान पडोवन आसात काळोखान जियोवन आसात नश्ट्यांच्या आनी अधर्म्यांच्या इश्टागतीन तुमी आनीकी पडोवन आसात कित्याक तुमी तांकां आनीकी धन रावल्यात काल सांग वस्त रेती जाली उक्त्यान सांगलें हांवें ह्या निमाण्या घडये आज तो संवसाराक सोडा इश्टागतीक सोडा नाका कोण सोम्याच्या एकवटान ना तांकां पयस दवरा ती तांचे इतल्याक तासोन दीत आनी कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा तांचे सोम्या तुमी एकवटांत रावा तुमी जोडलें तें जिवीत तुमी जोडलें तें समाधान तुमकां मेळिल्ली ती शांती तुमी आपणायलो तो संतोष उल्हास तुमी तो सांबाळीत जाय तर कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा तांचे सोम्या तुमी एकवटांत रावा तुमी सदांच फुलुल्लींत आसतली पण हांगा सोम्याच्या सेवेंत आसली सोम्याच्या सेवेंत आसल्यांक पळया तुमी पूण सोम्याच्या सेवेंतान भायर गेल्ल्यांकी पळया कुरवात आतां बावल्यांत झाडाक उदक घालनातल्या बरी आज पोराय पानां पोराय बावन फांटे पोराय बागोवन चिवडल्यांत आनी कोणी सोडून वता जाल्यार तुमची गत तिथ जातली कोणी सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या तुमी एकवटांत ना तर नो म्हजो जेजू म्हजे सवे आसा हांव जेजू सवे आसा म्हणून वसा आनी सांगतना तशें सांगतात मागीर धर्म येतात आनी कोणाकी तेदा कळटा तुमच्या तोंडार कळटा बावल्ली चिवडली पण जीव करून कश्ट वय मू बेगिनी मेल्ल्या झाडाक जीव करून जाता आतां बरें आसलें चड बरें आसलें तूं आतां दुबय वता ना बरें करून ताच्या पयलें बरें उदक घाल सारें घाल बरें केल्लें पांचवें आसलें एक म्हयनो कोण तूं येता पाट्यान कोणूय घालूं ना उदकय घालूं ना सारें घालूं कांय ना पाट्यान कशें आसता तें चड तुका राखोन रावता फळां दिवंक वय मू फळ्यांनी गी देखून आज कितलें गरजेचें बाब भयणीन सोम्याच्या एकवटांत रावचें कितलें गरजेचें आदल्या हप्त्यान ती शिकोवन दिल्या पण तो दाखवायले सो एकवटलेल्या शिवाय फळ दिवंक शकना देखून कसो बापा सो एकवटला तशें तुमी म्हज्या एकवटांत रावा म्हणटा जेजू कित्याक फळ दिवंक शकलो तो बापाच्या एकवटांत रावलो देखून न्ही ह्या संवसाराक चिटकालो ना म्हणल्यार आयकन हांव संवसारांत आसा पूण हांव संवसार आसा न्ही संवसार आसा ताणें मोग करूंक ना संवसारांत आसलेल्यांचो मोग केलो ताणें संवसारांत आसलेले आपल्या पेल्या आसो ताणें मोग केलो पूण संवसाराचो केदींच ताणें मोग करूंक ना खंयच्या जाग्याचो वस्तूचो खाणाचो जेवणाचो न्हेसणाचो खंयच्या हुद्द्याचो पदवेचो खंयच्याय आस्तीचो अधिकाराचो ताणें मोग करूंक ना बदलाक ताणें त्याग केलो हांव राय म्हूण तूं म्हणटाय पिलाताक सांगून जेजून जोन्स म्हणजे 18:30 आनी 6 जॉन 18:36 पिलाताक जेजू कितें म्हणालो जेजून जाप दिली म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्ही म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्ही तशेंच आमचें जिवीत ह्या संवसाराचें न्ही भाव भयणीनो ह्या संवसाराचें जिवीत तुमी सोदून गेला तें थोड्याच दिसांचें 4 दिसांचो संवसार कितलो ओडटा मन करून त्या रसनारान पोंकल्यार पडटा हांकारान आनी गर्वान हांगासर रसलोलो रसनारा आसा वय दोरी लांब सोडटा
संवसाराक आशिल्ल्यांची निमाणी घडी एकदम भिरांकूळ जाल्या भाव बहीण देदस्पोर जावन. कित्याक तूं देदस्पोर जाताय? सोरस्पोर तुजे सवे ना देखून. सोरस्पोर तुजे सवे आसा जाल्यार केदींकच तूं देदस्पोर जायनाय. बदलाक सोरस्पोर तुजे सवे आसा, सोरस्पोर म्हजे सवे आसा. आमी परस्पर एकवटांत मोगांत शांतींत समाधानांत उजवाडांत एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेली जावन आसता. केदींकच ह्या सोरस्पोरांत पयस सर नाकात. वास आता. प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या म्हूण दूख भोगता. आतां प्रसूतपण म्हळ्यार समजता म्हणून तूं प्रसूतपण म्हळ्यार भुरग्याचो जल्म दिवचो न्ही, बाळान जावचें म्हणटा वय मू. ताच्या पयलीं कितें जालां हांगा नरेलिंगा वेळार हांवें दाखलो दिवचो. एकच पटी तिजे ते आयल्यात कितें ती गर्भांत भुरगें एकच दीस वाट लागली, एकच पटी वाट लागली. कितले दीस लागल्यात? 9 म्हयने लागल्यात वय मू. सुरू जाताना कशें आसलें? हळू वय मू. कुसव्यांत तें दवरतना कशें आसलें? 1 मिलीग्राम गी वय मू. पूण दीस वेता ना वाडत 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 वचून 9 म्हयने भरतना मागीर वाडोवंक जाताय, मागीर रावंक जाताय. भायर काडचें की नाका? काडिना जाल्यार कितें जाता? गर्भांत आसल्या बालशाक भायर काडिना जाल्यार आवय सोय जीव रिस्केर, भुरग्या सोय जीव वय मू. ते धाड कश्ट वाडटात गे सडटात मू वय मू. पळय हांगा प्रसूतपणाच्यो घडयो पळया. देखून आमी संवसाराक आशिल्ल्या वेळार चड दिसान दीस वाडत वेतात आमचे कश्ट, सडत वेतात. कशें एका गर्भांत भुरगें वाडिल्ल्या बरी भाव बरी न्हू. आनी ते इतलें वाडोवन वाडोवन आमकां सोसूंक जायनातल्या वेळार ते भायर काडिना जाल्यार खाण उडयना जाल्यार म्हणचे हांवें आमचो नास. देखून ते पळय बांदपास पळय, आक्लास पळया, कश्ट पळया, आखांत पळया. कसो लेक दाखलो दिला जेजून. पूण भुरग्याक प्रसूत जाताच. पूण ती भुरग्याक प्रसूत जाताच संवसारांत एक मनीस जल्मलो. आतां तुवें हांगा प्रसूत जावचें म्हळ्यार तुवें जावं पळय तुमी हांव भुरग्यांक प्रसूत जातात. हांगा तुवें आनी हांवें आमी दादल्यांनी आमी सगळ्यांनी प्रसूत जावचें म्हळ्यार आमचें तें असलें चड कश्ट रास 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 ते हांगा पळय कितें म्हणटात कस्ताल बरलां ते भायर काडटना हांव तुमकां बरो दाखलो दिता. साबार जाणांक वस्ती रित्या वेळार सांगतना तुमकां समजना. 1995 सप्टेंबरच्या 17 तारखेतून 23 तारीख पर्यंत आमची रितीर आसली. ह्या जागांची रितीर सप्टेंबरच्या 17 तारखेतून 23 तारीख पर्यंत. आनी त्या रितीरेंत आमी ह्याच जाक रितीर करनासले. हांव रितीर दितले तुमचे तसले लायक भाव बँगलोरतून आयिल्ले, केरळांतून आयिल्ले आनी थोडे हैदराबादचे. 25 जाणां ती आसली. देवाचे उतार दिवंक आले तेगच आसले. पूण गायन आनी करूंक संगीत करूंक 7 जाण आसले. म्हणटाना ते 1 आनी 7 10 उरली 15 जाणां. ह्या जाकां खातीर आमी सुमार 7:30 आनी 8 कितें ह्या जाका आसले. हांव सकड मालगडे आनी कोण नवे ह्या जाग जाल्ले आनी थोडे तरबेती जोडले सकड म्हणून ही 15 जाणां दिंबयेर पडोवन आमच्या खातीर विनंती करनासली त्या रितीरेच्या दिसांनी. आनी त्या रितीरेच्या निमाण्या दिसा डेलिव्हरन्स म्हूण आसा हांगाय आसा. त्या डेलिव्हरन्सा वेळार हांगा डेलिव्हरन्स काली देवाच्या उतार हांव 1 घंटो दिवन प्रॅक्टिकल काली तुमकां 10 या 15 मिनटां मात चलोवन व्हरता. थंय आमकां प्रॅक्टिकल बरती 1.5 वर आसले. 1.5 वर प्रॅक्टिकल डेलिव्हरन्स. आनी त्या डेलिव्हरन्सा वेळार कितें आमचें तें मेळ्ळें आसा, कितें आमचे ते कस्ताळ आसा, कितें चिंतनार रुपार उतरार रुपार भोगणार रुपार करण्यार रुपार हांवें कुसव्यान दवरलेल्या घडीतावन आमी त्या घडये पर्यंत ह्या जाग जावन ह्या ब्रदर जावन आसतना, ह्या सेमिनारींत आसतना, घरा आसतना, ह्या शिकोवन आसतना, ह्या संवसारांत जिवन आसतना कितें सगळें आसलें मेळ्ळें आमचें तें भितर गेल्लें तें नांव काण सांगून भायर काडटा आसतना भाव भयणीनो तुमकां हांव आतां सांगता तें नाटक न्ही. आमकां हा करून भायर घालूंक आसलें 1.5 वर. आनी त्या दाळ सगळो आमू पाक्यान काजूची खाज केल्या कशी जाता पळयल्या तुमी? चिवळलेली खाज पळयल्या. ह्या पिकल्लें पोपाळ पाक्यान चिवल्यार कशें जाता पळयल्या तुमी? काली चिवंट म्हणटात. कितें म्हणटात ताका? चिवंटां कितें म्हणटात? वय कोजांटी. कोजांटी कोबाची कोजांटी. तूं एक आंटी आनी तुजी कोजांटी. बरें सांगलें. 1.5 वर आसलें मुखार बसल्लो. फाटल्यान कोण बसले आतां तांकां कितें जालां म्हाका पळोवंक नाका आनी दोळ्यांक बांदूंक आसा. आनी 1.5 वर हांव इतलो वळवळलां गे निमाणे 1.5 वरां उपरांत हांव सगळो चिवळ्ळां. असो चिवळ्ळा हात पांय सगळें चिवळोन अशें जालां. तुमी न्ही
तितलें आसलें कसताल परत भायर घाल्ल्या उपरांत कशें पळय उंबळलेलें वस्तर परतें परतें उदकान घालतात साबूचे ताजो कितें आसा जाल्यार कितें म्हणटा ताका फेंड आसा जाल्यार परतून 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 जळजळोवन परतून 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 पिळून परतून परतून पिळून निमाणें कशें पिंटयना तें कोबाचो रोस काडटना कोब घालून घालून गाण्यात घालून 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 पिंटयना तें तशें पिंटोवन पुरा काडल्या दिसा म्हाका हळू जाल्लें 30 वर्सां पयलें त्या दिसा हांव हळू जाल्लो त्या दिसा सगळें म्हजें तावन आसलें पुरा वायट मेळ्ळें जेजून पुरा भायर काडल्या दिसा त्या दिसा तावन आजून पण हळू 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 हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार हें गरजेचें बरुल्लें गर्भेस्त आवयच्या कुसव्यांत बरुल्ल्या बरी वाडिल्ल्या बरी बरुल्लें ते तुमी कुशी वरीचे भायर घालूंक नाका हें नाका नाका म्हाका वो संवसार 4 दिसांचो दाळबार कितें फायदो नाका म्हाका वो संवसार 4 दिसांचो दाळबार कितें फायदो दाखोवन हांकार कालीस वेतान जाल्यार हें सगळ्यांकी मतींत येत जाय तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या मतींत येत जाय तुका म्हाका हर एक दीस सुखान आसतना मिसाच्या वेळार म्हणटा ह्या ग्रेस काय तर म्हाका पयस दवर संवसारची ग्रेस काय हांव आशें ना हांव पदवी अधिकार नाका राजवटकी नाका बदलाक समेस्तांनी जेच्या एकवटांत आसून जेजून दिवची शांती जोडीचे समाधान जोडचें मोग आपणायचे तो उल्हास तो संतोष आमी भोगोवचो आनी तो केदार जाता ह्या प्रसूत जावच्या स्त्रियेन पळय संपूर्ण तरान त्याग केल्ल्या वेळार कितें जाता प्रसूत जाल्ल्या उपरांत पूण ती भुरग्याक प्रसूत जातच संवसारान एक मनीस जल्मलो म्हणल्या संतोषान आपणे सोंसल्या कश्टांचो तिका उगडास उरना एक जल्म दिलो भुरग्याक आतां जीव वाडलो भायर तेणें जीव वाडलो जिवीत हाडलें ह्या भुरग्या मुखांतर तशें तुजें तें असलें मेळ्ळें वायट अशुद्धपण भायर घालन तुवें जिवीत जोडीचें जिविताक तुवें जल्म दिवचें आनी तें जिवीत तुजें जायचें भुरग्यांक जल्म दिवंक आवय आसात पूण आज हांवें आनी तुवें आमी सताक जल्म दिवचे मोगाक जल्म दिवचे जिविताक जल्म दिवचे उजवाडाक जल्म दिवचे कुरपेक जल्म दिवचे जानवाक जल्म दिवचे आमी त्या दैवीक शक्तीक जल्म दिवचे आमी त्या पवित्र आत्म्याक आमचे तें जल्म दिवचे भाव भयणी आमचे जावन जल्मा जाय उपजा जाय उजवाडांतल्यान उजवाड जावन आयलो जेजू मोगांतल्यान मोग जावन आयलो जेजू कुरपेंतल्यान कुरपे जावन आयलो जेजू सतांत सत जावन आयलो जेजू तशें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हें वाडटाना सडटाना बरोवन येताना तो संतोश ह्या आवयक जल्म दिल्या आवयक सरी करयत पूण ती भुरग्याक प्रसूत जातच संवसारान एक मनीस जल्मलो म्हणल्या संतोषान आपणे सोंसल्या कश्टांचो तिका उगडास उरना पळय तुमी एक पटी हाचो त्याग करा मागीर तुमी फाटीं वचनात खंडीत वचनात काल हांगा वस्ती रेतेर जाल्या उपरांत एक भाव म्हजे सशें आयलो ताका ताच्या बाईलें अशें म्हणून धाडिल्लें खंय ताणें सांगलें निमान अवकाश तुका थंय सरी वचून बरो जा आनी एखादो बरो जायना जाल्यार घरा फाटीं येनाका खंय तरी वचून मोर म्हणलें खंय आतां म्हजे सशें आयलो आनी म्हणलो फादर आज म्हाका भोगता हांवें आनी फाटीं संवसाराक वचूंक नजो आज म्हाका कळ्ळें हांवें आतां कितें जोडलां तें हांवें होगडावंक नजो हांवें सांगलें ताका बाबा तूं सोम्याच्या पांयां तळ आसतना तुवें जोडलाय आतां फाटीं वेताना कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा तांचे सवय रावूंक कुशीवर हप्त्यांत एक पावटी तरी हांगा धांवून ये कित्याक म्हळ्यार हें वाडयचें आनी सडीत जाल्यार भाव भयणीनो हांव 5 दिसांची रेतीर केली म्हणटाना हांगा तुमी संतोशान वेता तुमचें सगळें दूख संतोशान बदललां तुमची कंत बेजार सगळी पयस गेल्या तुमकां हळू जावन आमी धाडटा पूण परत तुमी संवसाराक फाटीं गेल्यार एकाच जाग्यार 4 जाण 7 जाण येवन बिडार करतात म्हणटा देवाचे उतार देखून पाठ कर ह्या संवसाराक पाठ कर पयस कर देवसाराक ताच्या सर कुयुक्तांक कुतांत्र्यांक पयस कर लागीं सर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय ससनाच्या जिविताक लागीं सर संतोशान बदलल्या उपरांत फाटीं नाका हांव सांगता न्ही सोम्या तें मेळिल्लें जिवीत ही दादोस काय हो संतोश हें समाधान ही शांती ही जानवा ही गिन्यान ही कृपा संवसारान मेळना हांव संवसारा फाटीं वचना नाका देखून ही दादोस काय जेजू दिवंक कुशी व्हरता
तुमचे विशांती तशेंच तुमच्या विशांती तशेंच आता तुम्ही दुखेस्त खरे हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तवळ तुमची काळजां पळय जेजूक सांडून गेल्ल्या वेळार देवाचें उतार सांगता न्ही जो संवंजाला वसोर 20 आनी वळू 19 जॉन 20:19 सो मी तांचे सवय नातल्या वेळार येशीस दुखेस्त जावन कंतीन बेजारान भियान खावजेन दारांक खिळी घालन भितरल्या कुडांनी लिपोवन आसले म्हणटा देवाचें उतर जॉन चॅप्टर 20:19 केसय आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शिसदारां दापोवन भितर एकठांय जावन आसले पळय जुदेवांचें भे जेजू तुजे संग आसा जाल्यार कोणाचें भे ना भाव भयणीनो तुजे तुजे एकवट आसा जाल्यार कोणाकी भिवची गरज ना कोणी तो केदो वडलो जावन भिवची गरज ना हांव तो साक्ष न्ही पळया सगळो संवसार म्हजे विरोध उपराटल्यार म्हाका भिरान ना वडील वडील पदवेदार म्हजे विरोध उपराटल्यात म्हाका भिरान ना कितले जावन तुमकां बेश्टायतात थंय वचनाका म्हाका भिरान नात भिरान तुमकां कित्याक तुमी तांकां घट्ट धरून रावल्यात हांव जेजू घट्ट धरून रावला तितलेच फरक वास मुखार तवळ जेजू तांचे मोदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो पळय जेजू आयल्या वेळार शांती घेवन आयलो इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात जेजूची वळख जाल्ल्या वेळार जेजूक पळोवन ते वास गो आनी आपले कडवळ दाखयले सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरली सोम्याक मेळता सोम्याक देखतस सोम्याक आपणायतस शीस संतोषान भरले मरी म्हाका देला ना खंय सोमी मेळटस त्या मावसाच्या वाट्यार आसल्या त्या दोगांशी सांगी सोमी मेळटस ते मासले धरून गेल्ले ते सगळे निर्पळ जाले सगळी रात वय मग सोम्याक देखतस तर तुमी कित्याक करूं आता तर तुमी सोम्याक देखोंक ना तुमी करूं आतात तुमी बेजारांत आसात तुमी कंतीस जावन आसात तुमी धरणीक शेवटोन आसात निराश जावन आसात कित्याक तुमी सोम्याक देखोंक ना आमी कित्याक उल्हास भरीत जावन आसा संतोश भरीत आसा कित्याक 8 दीस निरंतरी भोवमान पुरो जाल्या रे बायलीं कामां करणी पुरो जाल्या रे कित्याक संतोशान आसा संतोशान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत जा आमी संतोशान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत जा आमी स्वागत करता गितां गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावारता स्वागत करता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावारता थोडे तुमी आनी कितें सांगता हें पुरो बेश्टें तुमी बेश्टें म्हळ्यार तुमकां मेळचें उश्टें हांगा बसून कोणी म्हाका आयकतली हें पुरो बिश्टें म्हणटा जाल्यार तुमकां मेळटा केवळ उश्टें पूण कोण सत मानतात ताका मेळटा जैत ताका मेळटा जिवीत ताका मेळटा सत सत कितें करता सुटका दिता शीत कितें करता अब्बा सत सुटका दिता आमी सगळ्यांक कळीत आसा शीत कितें करता मोठें करता मात्र न्ही तुका आनी खोटें करता म्हाका देखतस जेजू देखतस शीस संतोशान भरले हांगा जेजू कितें म्हणालो हेच्या शुभ वर्तमानांत थोडो काळ हांव तुमकां परत्यान पळयतलो हांव तुमकां पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोशान भरतली हांव तुमकां परत्यान मेळटलो तुमी म्हाका मेळटल्यात तो संतोष कोणूच तुमचे लागसो काण नरूंक शकचो ना देखून सेद व्हडलो राय कितें आशिल्लो दावीद राय रावल्यारान तो जियेतालो 1000 कितल्यो पोतीनो ताका आशिल्ल्यो भांगार दोडू कितें ताका उणें आसलें गे रायाळ नेसान तो न्हेसतालो सिंहासनाचेर तो बसून आसतालो ताजी सेवा साकरी करूंक जाय तितले लोक आसलो कितें खावंक जाय तें ताका खावंक मेळटालें कितें पिवंक जाय तितलें पिवंक मेळटालें कशें न्हेसूंक जाय न्हेसूंक मेळटालें जाल्यार तो कितें आशिल्लो एकूच तुजी आशा बंबयतान मंगळाराक येवची शिरवां आयल्या उपरांत एकूच तुजी आशा शिरवांतान पुनराक धांवन येवची हांव जाणा बाबा जॉर्जी तुवें गेल्यार अर्जी सोडल्यार तुजी मर्जी
देखून तुका मेळ्ळ्या आतां बुर्जी, डिवायन बुर्जी आसा. संतोषा ना तो, ताका पळयतना म्हजोय संतोष दडतो जाता हांगा. माथ्यार केस ना जाल्यार म्हणे ताका परवा ना, माथ्यार केस ना जाल्यार म्हणे ताका परवा ना. मतींत शांती आसा वय म्हूण बाबा, काळजांत संतोष आसा वय मू, कुडीन दादोसकाय आसा वय मू, कुटुंबांत एकवट आसा वय मू, समाधान आसा वय की न्ही. हें जय जय तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवीत जेजू सवे. देखून आज सोम्याक मेळ्ळा. म्हाका पळयतास तुमचो संतोष कितें तुमची तो संतोष कोणच तुमचे लागचो काण व्हरूंक शकना. कोणच काण व्हरूंक शकचो ना. म्हाका मेळिल्लो संतोष, म्हाका दिल्लो संतोष, म्हाका दिल्ली शांती, म्हाका दिल्लें समाधान, म्हाका दिल्ली जानवाय. आमी सबार पटी सांगलां तुमकां, आतां उक्त्यान सांगता. सबार जाण सुसुरले म्हणाल फादर तुमी दीस रात वावर कर, तो जागो काडून थंयसर सोय करे, तुमी तें बांदिल्लें, तुमी तें सगळें आसा केल्लें, तुमी सगळें स्थापन केल्लें, आतां तुमकां भायर घाला. कांय फरक पडना. म्हजी गिरेस्तकाय ती न्ही, म्हजी गिरेस्तकाय तो जागो न्ही, ती बिल्डिंगां न्ही, कितें हांवें थंयसर 4 वर्सांनी थंयसर लोकांक जाय तें सगळें बांदून घालें तें न्ही. म्हजी गिरेस्तकाय कितें सोम्यान म्हाका दिलां तें म्हजें तावन कोणूच जेजू न्हू. मार्था विशयान कितें म्हळें, लूक चॅप्टर 10 and verse 47-48. लूक 10:47-48. वय न्ही 41. मार्था विशयांत मरिया विशयांत. पूण सोम्यान तिका जाप दिवन सोम्यान तिका जाप दिवन म्हळें, मार्था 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 तू साबार संगती विशयान कंतुस्को करनासाय, आसाय पूण गरजेची एक गरजेची एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंसून काडला आनी तिचे लागसो तो काण व्हरचे नात, तिचे लागसो तो काण व्हरचे नात. तुमचो संतोष भरपूर जातलो आनी तुजे लागसो तो कोणूच काण व्हरचो ना. हो संतोष चडा भाव भयणीन. देखून जेजू तें सांगता संतोषान भरतली आनी तो संतोष कोणूच तुमचे लागसो काण व्हरचो ना. वेलो की जेजून दिल्लो तो संतोष, जेजून दिल्ली ती शांती, जेजून दिल्लें तें समाधान, जेजून दिल्ली ती जानवाय शिसांक, जेजून दिल्लो तो अधिकार, जेजून दिल्ली ती पदवी, जेजून दिल्लो तो पवित्रत्म निमानो श्वास पर्यंत कोणी खाण वेलय. पळया न्ही आज तो संतोष जोडा भाव भयणीनो. हें कांयच न्ही, हे कश्ट, ही पिडा शिडा आनी काही दुस्मान कांयच न्ही, कोणूच न्ही, कितेंच न्ही. तरतरतात जेजूचें नांव काडल्यार तरतरतात. तुवें जेजू घट्ट धरलो जाल्यार दुस्मान मात्र सैतान तरतरता. ऐका जेम्स चॅप्टर 2:19, जाकोबाच्या पत्रांत 2 आनी 19. जेम्स 2:19. एक देव आसा म्हूण तूं सत मानताय मू. एक देव आसा म्हूण तूं सत मानताय मू. भोव बरें भोव बरें. देव सारी ते सत मानतात, देव सारी सत मानता आनी बियान तरतरतात. पळय आनी देवाचें नांव काडल्यार देव सार तरतरतात. जेजूचें नांव काडल्यार जेजूच्या एकवटान तूं आसतना सैतान तरतरता. तुजे लागीं येवंक तो सकाळना, धैर्य घेना. आज आमी जेजूक पयस केला देखून सैतान तुका लागीं येता साबार रितीनी. दिश्टी रुपार, आयकोवण्या रुपार, उलोवण्या रुपार, खंयच्याय करण्या रुपार, तुज्या साली रुपार, तुज्या इश्टां रुपार, खाणा रुपार, जेवणा रुपार, न्हेसना रुपार, ह्या तुज्या वायट सवय रुपार. जेजूक तुवें पयस केला देखून देव सार तुमकां लागीं जाला. तशें जाकोबाच्या पत्रांत 4:7 आनी 8 कितें म्हणटा. जेम्स चॅप्टर 4:7 and 8. देखून देवाक तुमी काळजाया, देवाक काळजाया, देवाच्या उतराक काळजाया, देव सारा काड रावा, देव सारा हाड रावा, आनी तो तुमचे तावन तो फोडटलो, तुमचे तान फोळटलो, धांवतलो, पानांदे पदराट जातलो. देवाक तुमी लागीं सरा, देवाक लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. लागींच देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासनाच्या जिविताक मुखारस, सासनाच्या जिविताक मुखारस. भाव भयणीनो गळाय करिनाकात, लागीं सरा. कितलो वेळ तुमकां जेजूक आयकूंक मेळटा, कितलो वेळ तुमकां जेजू सांगता रावंक मेळटा. हांगाच म्हूण सांगा हांव उडयली भावान सांगलें न्ही, सगळ्या घरांत ताजी स्तुती जावं, तुज्या कारार पयन करतना ताजी स्तुती जावं, ह्या ताजें उतार आयकूनच वसा.
ह्या काम करता नाही ह्या सांगला तुमकां कानान घालून वता कोणा कडेन उलोवची गरज ना उलयनातल्यार तुमकां कांय तर्क ना तर्क नातल्यार वाद नातल्यार तुमकां लढाय ना झगडे ना ह्या कोणाच्या विशयान आयकून कोणा विशयान तुमकां वायट कितें म्हणटा ती चिंतना नात ओ तसो तो तसो हाणें सांगलें ते कोण पातयेवचें ना पातयेवची गरज ना कित्याक ताजी जर ती देव करतलो म्हणून तूं देवाचें उतर आयकूनच आसाय म्हाका कित्याक पळोवन गेला तो कोण कितें म्हणून तूं शुद्ध रावतलय मनांत काळजांत कोणी आत्म्या चिंतना उरता तूं शुद्ध रावतलय आनी ह्या खातीर जेजू म्हणटा हो संबंद तुका जेजू थंय आसा जाल्यार जेजू कडेन तुवें मागची गरज ना तो दीस येतच तुम्ही म्हजे लागची कितेंच मागचे ना म्हज्या लागीं तुमी मागची गरज ना म्हणटा जेजू म्हज्या नांवान तुमी बापा लागीं मागा म्हणटा पळया आतां हातूं आमी सभापुटी जेजू लागीं मागता वय मू आमचे मागणे देव आयकना आमी जेजू एकवट आसा तर मात्र बाप आमचे मागणे स्विकार करता ओडोल कितें आयकलां तुमी जॉन 5:23 देव कितें खुशी व्हरता जॉन 5:23 मेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले सो मेस्तांनी बापाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दी जाय पुताकी मान दी जाय म्हणून बापाची खुशी देखून तूं सोम्याक मान दिताय ताजे एकवटांत आसाय मोगांत आसाय उजवाडांत चलताय सोम्याच्या सोम्या तूं दाखयलें फांटो एकवटलेल्या बरी तूं एकवटलाय तर सोम्या लागीं मागची गरज ना जेजू म्हणटा हांगा वाचती वळ आतां तो दीस येतच तुम्ही म्हजे लागीं कितेंच मागचे नात सतत हांव तुमकां सांगता म्हजे नांवी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात जाल्यार म्हजे नांवी तुमी बापा लागीं मागतात तो तुमकां दितलो बाप दितलो कित्याक बाप जाणा हो पूत म्हज्या पुता सवय एकवटला येदू म्हज्या पुता सवय जेसो एकवटल्या दाखयले सवय फांटो एकवटल्या बरी म्हज्या पुताच्या हिंडांत आसा ही शेळी म्हजो पुताचो जेजूचो पाटलाव करनासा म्हज्या पुताक तो मानवाला तर म्हाकाय मानवाला म्हज्या पुताचो तो मोग करता जाल्यार म्हजोय मोग करता म्हज्या पुताक तो वळखला जाल्यार म्हाकाय वळखला म्हज्या पुताक तो आयकता जाल्यार म्हाकाय तो आयकता पळया न्ही हाजे पयलीं सभारपुटी खाण दिला तुमकां देवाचें उतार जसो मोग करतले देव जेचे उतार पाळटात तेन्ना बाप तांचो मोग करतलो आनी बाप आनी पूत दोगी येवन आमचे थंय जॉन 14:23 जो म्हणजे वसवार जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले बाप आनी पूत तुमचे जवळ वस्ती करतात वय तर बागची गरज आसा बाबा म्हयने आतां पोरो विनवणी कशी करची म्हणून आमी सकयल सांगाता म्हळ्यार विनवणी करना तांकां एक वर आमी अशें दाखोवन दिलें ताज्या उपरांत हे भाव आतां तांच्या सांगाता म्हळ्यार विनवणी करतना पुरो पण नाजाल्यार हांव पर्सनली खंयचेय मागोवंक वचना म्हजे खातीर हांव खंयचें मागोवंक वचना कित्याक म्हळ्यार हांव सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार आपशीन ती वळटा हाज्या पयलीं सांगलां तें जो संवंजाला वस 16:25 जॉन 16:25 हांव आतां मागोवंक वचना मात्र न्ही तुमकां उक्त्यान सांगता हांव कांय तयार करूंक वचना तुमकां विजमेत दिसूं पुरो ह्यो संगती हांव खंयचेंच तयार करूंक वचना कितें सांगाचें खंयचें कांतार म्हणचे कशें पळय तुमकां देवाचें उतार दिवचें हांव खंयचें तयार करूंक वचना कित्याक म्हळ्यार आयका 100 वर्सां पयलें म्हळ्यार एक सुमार तेदळा अभिशेक जावन त्या लावणी जावन खाली 6 म्हयने मात्र जाल्ले म्हजे लायक भावां सवय हांव येतालो मीस भेटयतालो आनी ते देवाचें उतार दितना हांव बसोवन कशें आमची बहीण मारिया वाचता तशें तांचे खातीर देवाचें उतार वाचतलो तांचे खातीर आनी उदक दवरतालो आनी मायकांनी परत सेट करतलो तितलेंच आनी म्हजी साक्ष दितलो हांवें सकट सोडलां आनी संपूर्ण तरान देवाचें उतार दिवंक आतां हांव ह्या भावां सांगता मेळ्ळां म्हूण सांगतालो तितलेंच पण जेजून म्हाका 6 म्हयन्यांनीच दिल्लें उतार हें कितें तें ह्यो संगती ओपारी मारिपात हांवें तुमकां सांगल्यो येदोळ पर्यंत हांव तुजे कडेन ओपारी मारिपात उलयल्लो न्ही पण येतलो एक वेळ जेदवा हांव ओपारीनी उलोवचो हांव तुजे कडेन उलोवचो ना बगार स्पश्ट उतरांनी बापा विशयांत हांव तुमचे लागीं उलयतलो हे उतार म्हज्या जिवितांत खरें जालां भाव म्हयनो बापा विशयांत जेजू म्हजे कडेन स्पश्ट उलयता बापा विशयांत जेजू म्हजे कडेन स्पश्ट उलयता बापा विशयांत सकड बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गांत तुका बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गांत तुका तुवें कळीत केल्याक तुवें सतशें कयलें म्हाका जिवे दिले विंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा तुवें सतशें कयलें
जिवे देले विंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा. गडगडीत करता देखून आतां पाटी आनी वास ती 26वी वळ. अजून पर्याय म्हजे नावी तुम्ही मागलेले ना मागा आणि तुमकां मेळटले. हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. आमी कितली पयस सरिल्ले हांव सतत पयस सरिल्ले हांव. जेजूच्या नांवान आमी मागच्या बदला कोणाच्या नांवान आमी सांतां सांतिनेच्या नांवान मरियेच्या नांवान आनी खंयच्या कोणा सेवाकाच्या नांवान. त्या सेवाकाक तूं वळखता न्ही जेजू त्या सेवाकाच्या नांवान हांव मागता ना. जेजू म्हणटा अजून पर्यंत म्हज्या नांवान तुमी कांयच मागले ना मागा आनी तुमकां मेळटले. हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. संतोष सोम्याच्या एक कोटांत आसल्ल्यांक संतोष भरपूर. ताका सांगला न्ही गे येसुर्वा मनेयल्ली आनंद येसुर्वा मनदल्ली ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಯೇಸುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸುರು. कालच्या अवस्थेरेंत सगळें कुठा म्हणटा आसलें भाव सुनील आनी ताची पतीन शांती आनी तांची दोगां भुरगीं शानान आनी शायना. ती मागीर म्हाका मेळूंक आयिल्ली आनी सगळें कुठा म्हण सांग अवस्थेरेंत आसलें. तांचे कडेन उलयतना पळय न्ही गे आतां भुरग्यांक रजा मेळ्ळ्या आनी तुका भुरगीं हांगा आपोवन व्हर तें आपोवन व्हर खंय आयस्क्रीम पार्लराक आपोवन व्हर आनी खंय पिकनिकाक आपोवन व्हर म्हणची नात म्हणून हांवें बाबा सुनीला सांगतना ना पयलें तावन त्या दाळा तुमी देवाचें उतार दिवंक सुरू केलें त्या दाळान हांव देवाचें उतार हांव आनी म्हजें कुटाम आयकोन आसा. आमच्या भुरग्यांक खंय पिकनिकाक वचचें खंय आयस्क्रीम खावंक वचचें खंय आनी खंय हॉटेलाक वचचें म्हणलें तांकां आशात ना. पयले वटेन आयकोनच्या भुरगीं शिकता 6वेंत आनी तो शिकता 9वेंत चेरको भुरगो. आवय आसा परगांवांत आयले आतां रजेर 1.5 म्हयन्याच्या रजेर जाल्यार वो भाव म्हणटा आमच्या भुरग्यांक हांगा वचचें थंय वचचें हें खायचें तें खायचें पिकनिकाक भोवाचें तें म्हूण खंयचेंच ना फादर. अप्रूप हें आयको मेळचें. बदला सगळें कुटाम आयलां देखून हांवें ताका सांगलें अशें कुटाम तुमी सांगाता हांगा रेत्रेक आयल्या उपरांत हांगा हे शांती समाधान वयमू मोग मायपास एकवट वयमू वयगिनी सगळें कुटाम रितीर केल्या वरी घरा गेल्ल्या उपरांत तेंचं समाधान वयगिनी तसो मोग वयगिनी तसो एकवट वयगिनी तसो उजवाड वयगिनी तिचो दादोस काय वयगिनी कोण एकवट येयला तांकां. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ. पळय बेश्टे न्ही केदाळ जय केदाळे संतोष केदाळी शांती केदाळे समाधान केदाळे सैत. आनी ह्या खातीर आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता हांव अपोस्तलाच्या कृत्यांत वचपार 18 वळ 9 तावन 18 आयकुया परत. Acts chapter 18 verse 9 to 18. अशें आसता एक राती दर्शना मुखार सोमयान पावलाक म्हळें भियेनाका सोमी तुजे सोमी आसा जाल्यार सोमयान पावलाक दिलें उतारस सोमी तुका आनी म्हाका आमकां दिता. भियेनाका उलय ओगो रावनाका हांव तुजे सांगता आसा. म्हाकाय तेंच देत दिला इतले वर्सां भोवमान आसा धैर्यान उलोवन आसा सगळो संवसार आयकोन आसा. थोड्यांनी बायल्यांनी इल्लो आवाज करूंक पळयले मुखार येवंक कोणाक धैर्य ना. बायल्यान पुसू मुखार येवंक आनी बसून आयकोंक आयकल्ल्या परस सवालां करूंक कोणाकच धैर्य ना. पावला की जेजून तें सांगलें वगैरे नाका धैर्य घे उलय हांव तुजे सांगता आसा. कित्याक आनी कोण कित्याक हांव तुजे सांगता आसा. आनी हांव कित्याक उलयता म्हणजे चिंतात तुमी हांगा कोण म्हजे सवय आसात म्हणून. संस्था आसा गी वडील आसात गी कुटुंब आसा गी सोयरे आसात गी इश्ट आसात गी बॉडी गार्ड आसा ते कित्याक कोण आसा म्हणून एकच कारण तो म्हजे सवय आसा म्हाका विंचून काडलेलो विश्वास येतो हें तो करतलोच म्हण हांवें मग तो करनंत आसा. देखून आज उलोवंक शकता. जेरेमिया कितें सांगलें सरस्वती देवान आवस्वरी 1:17 तावन 19 पर्यंत
Jeremiah chapter 1 verse 17 to 19. पण तू तुझे कमर सरस्पर देव जेरेमिया कितें म्हणटा? तू तुझे कमर तुझे कमर बांद, उठ उठ, आणि हांव फरमायता ते सगळे तांकां सांग. सगळ्यांक तांकां सांग, तांचे मुखार कांप कोणाय मुखार कांपा नाका. नंतर हांव तुका तांचे मुखार कांपसो करतलो. कोणाय मुखार कांपा नाका. आनी एका वजा कांपल्यार हांव कितें करतलो? हांव तुका तांचे मुखार कांपसो करतलो. तुवें सगळ्या देशा विरोध, जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरोध, ताचे याजका आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक गड शहर, एक लोंगटाचो कांबो, एक काश्याची वणत करतलो. कशें सांगता पळय सरस्पर देव जेरेमियाक. देखून जेरेमियाक दिल्ले उतार म्हाका देव दिता. जेरेमिया आया. जेरेमिया त्या काळार जेरेमिया आया आनी म्हाका तेंच उतार दिता. भिये नाका. पावलाक तेंच उतार दिलें. कित्याक दिलें? मुखली वळयका. ती सगळीं तुजे विरोध झुजतेली. तुजे विरोध सगळीं झुजतेली. पण केदीच तुजे जैत वरची ना. कोणूच जैत वरची ना. कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा. तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा. कोणीय तुजे सवय आसची गरज ना. हांव तुजे सवय आसा. सांगलें सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडल. दुस्मानाच्या इजात जेजून म्हाका निवारले. दुस्मानाच्या इजात जेजून म्हाका. तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा. आयसाया की देवान तशेंच देवाचें उतार दिलें. आयसाया 54 वर्स 17 कितें म्हणटा? खंयचें साहतेर तुजे विरोध वापरलेले तुजे विरोध जैत वरूंक शकचे ना म्हणटा. आयसाया 54 वर्स 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्ले. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें. खंयचेंच हत्यार सुफळ जावचें ना. सुफळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता. आनी कोण तुका गुन्यांवकार करतात? ती हर एक जीब. ती हर एक जीब फटकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. फटकिरी म्हूण तूं रुजू करतलो. हे सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग. म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली. म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर. म्हणटा सर्वेस्पर. परत्यान वास जीत देव नायका. तुमी सोम्याच्या हातांत पडल्यार कोणी तुमचे विरोध कितलेय जावन उपराटोवन दिता. कांय भियोवची गरज नायका. तुजे विरोध वापरूंक केल्ले खंयचेच हत्यार सुफळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब फटकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. हर एक जीब तुजे विरोध कोण उलयता ती फटकिरी म्हूण तूं रुजू करतलो. हे सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग. म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर. म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली. आज खंय भियोवची गरज ना. तूं सोम्या एकवटलाय तर सांपावल गालात घरां बरोबर सांगता न्ही. ह्या वर्स 17 गलेशियन चॅप्टर 6 वर्स 17. या फुडा कोणीय म्हाका उपद्र दिवचे न्ही. हांगा आसल्यार तुमकां काय सांगता ऐका. कान आसा जाल्यार या फुडा कोणीय म्हाका उपद्र तुमी कोणेय म्हाका उपद्र दिवचे न्हय. कित्याक म्हजे कुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांव वावयता. कित्याक म्हज्या कुडींत सोम्या जेजूचे दाग हांव वावयता. देखून तुमी कोणी म्हाका उपद्र चिंतूंक वचनाकात. पळया न्ही सांपावल सांगता कशें पळया. देखून सांग आतां फाटी हेच्या पयल्या वचपाक हांव कित्याक तुमकां देवाचें उतर काण दिता म्हळ्यार आतां म्हाका न्ही तुमकां तें देवाचें उतर लागू करीच. तुमी हर एकल्यान हें देवाचें उतर तुमकां लागू. तुमी देवाची भुरगीं न्ही गे. तुमी जेजूक वळखनात गे. सत मानिनात गे. जेजू मोग करिनात गे. ताजें उतर स्विकार करिनात गे. करतात मग हें उतर तुमी तुमचें कन्न घेया. हांवें म्हजें कन्न घेतलां. खाली हांवें तुमकां साक्ष दिवची न्ही. तुमचे मुखार अहंकार उलोवचो. तुमी हर एकल्यानी ह्या प्रमाणे तें उतारें केल्यार खंयचेंच दूख जावन उरचें ना. सकट दूख सुखांत बदलतलें. देखून आमी म्हणटा जिणयेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख रसललो तसो सांबाळता सदां. जिणयेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख रसललो तसो सांबाळता. चंचल जायनाका
कंगाल जायना का आस्तलो पोत पर्यंत लागींस हांव तुज्या चंचल जायना का कंगाल जायना का आस्तलो पोत पर्यंत लागींस मुखार ऐका हांव तुजे सांगाता आसा आनी कोणाच्यानी तुका बादाक करूंक तांगचे ना खंडीत सांगचें ना कित्याक म्हजे म्हणले साबार जण ह्या शहरांत आसात पळय न्ही ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಲ್ಲೇ ಬಲವಿದೆ ವೈಮು ಜೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಆಮಿ ಸಕ್ಕಡೆ एकवटल्यार कोणी आमकां लागीं येवंक जेजू सोडिना म्हजे म्हणली साबार जाणां या शहरांत आसात आमचे पयले ते 2009 इसवेन तुमी आयकला न्हू ब्रो ते युनिटी हॉलांत आमचें कार्य जाता म्हणून सगळ्या पिरगसांनी खबर जाल्ली थंय लागसल्या पिरगजींत विकारान सांगलें कोणी वेचे न्ही हांगात लाग सरळ तांचें कितें कार्य दवरलां कोणी वेचे न्ही म्हणून आयलो लोक 1,500 लोक भरलो त्या दीस 1,500 लोक भरल्या उपरांत दुसऱ्या येतारा तत्पात्र्या म्हणटा वसा नाका म्हळ्यार येतात न्ही गी म्हणालो काय वसा नाका म्हळ्यार येतात न्ही गी म्हणालो हांगा जेजू तेंच म्हणटा म्हजी म्हणली साबार जण ह्या शहरांत आसात ह्या शहरांत आसात अशें पाऊल कोरिंतान 1.5 वर्सभर रावलो आनी देवाचे उतार तांकां परगट करतलो पळय न्ही कशें मेळटा पळय धैर्य काम मुखारसून व्हरूंक अशें देवाचे उतार आयकताना आमच्या भोंवतण तिर रावंक कशें आमकां एक उतार मेळटा पळय न्ही धैर्य मेळटा आनी पावलाक कितें धैर्य मेळ्ळें मात्र न्ही ताणें ताजें काम मुखारसून व्हेलें पूण गल्लियो अकाइयांत रोमाचो अधिपती जावन आसता जुदेव सगळे सांगाता मेळोन पावलाचेर उपराटले जाल्यार तुका दुस्मान उणें जायना भियेनाका बाबा दुस्मान तुजेर उपराटूंक उणें जायनात कितलेय उपजोवन दित हजारांचे हजार येवन दित न्ही पूण कोण तुजे सांगात आसा ते जेजूचेर जैत व्हरूंक शकतात गे सांगता जाताय हांगा गल्लियो तो चक्रवर्ती कितें जावन आसतना अधिपती जावन आसतना जुदेव सगळे सांगाता मेळोन जुदेव परत्यान मेळटा पावलाचेर उपराटले अधिपती सो कितें म्हणटात सांगात सोदून आयले अधिपती कडेन अधिकार आसा न्ही तो आमच्या पक्षान आसा आमी चिंतून आयले देव पक्ष आमच्या पक्षान आसतना खंयचोय अधिपती आसूं दी प्रायम मिनिस्टर आसूं दी उपाध्यक्ष अध्यक्ष आसूं दी कोणा वरी कांय करूंक जायना सगळो संवसार आमचे विरोध आसल्यार देव आमच्या पक्षान आसा जाल्यार कोणेय कांय करूंक जायना देव सोडिना अशें पावल कोरीन उपराटले आनी ताकादन नितीसलाक ओडून गेले ते म्हणाले हो मनीस नियमशास्त्राक विरोध जाल्ले रितीन देवाचें आराधन करूंक लोकांक शिकयता हय ते जबार दितात निबान दितात लोकांक फटयता लोकांक शिकयता ताणें शिकोवचें सारकें न्ही तो हाजे विरोध उलयला म्हजे विशयान तशेंच उलयलें तो ह्या पापसाहेबा विरोध उलयला बिसाहेबा विरोध उलयला इगजमाते विरोध उलयला देवा विरोध उलोवंक ना न्ही देवाचे विरोध कोण आसा तांचे विशयान उलयता हांव पूण देवा विरोध उलयलाय जेजू विरोध उलयलाय पूण जेजू विरोध कोण आसात पळय तांचे विशयान हांव उलयतां सैताना विशयान ती उलयतां आनी कोण देवच्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वावुरतेले विरोध आसा तांचे विशयान उलोवंक आमकां देव धैर्य दिता भियेनाकात पूण पावल तांकां जाप दिवन तोंड काडटा म्हणटा आसतना गल्लियो जुदेवांक सांगी लागलो जुदेवानो पळया न्ही देवूच कशें त्या गल्लियोच्या तोंडान घालता जुदेवानो खंयच्याय अक्रमाची वा अपराधाची हे म्हाका संबंध जाल्ले न्ही काल हाडून आयल्यात तुमी तो ताजें काम करनासा तुमी थंड रावा म्हणालो हे आमकां संबंध जाल्ले न्ही आमच्या कितें म्हणटात अक्रमाची वा अपराधाची गजाल जाल्ली जाल्यार खंयच्या अपराधाची गजाल न्ही अक्रमाची गजाल जाल्ली जाल्यार हांव ताजी नीत करतो खंडीत जावन तुमी हाडलेल्या आरोपाक हांव सोंसणीकायेन कान दितो आसलो आनी कान दितो आयका तो नीत करतो पूण हे शब्दांक नांवांक आनी तुमच्या नियमशास्त्राक संबंध जाल्ले सवाल जाल्ले निमती तुमीच ते इत्यार्थ करून घेया हांगा हांवें तुमकां साहित्य सांगलां हांव तुमचो धार्मीक वडील न्ही धर्मा विशयांत हांव उलयना तुमचे धर्म तुमी धर्म घेया ह्या सोडा म्हाका पडोवन वचना हांगा आत्मीक वडील जावन आत्म्याची जतन करूंक आत्मीक बापूय जावन आमच्या आत्म्याची कितें म्हणटा जतन करचे खातीर देवाच्या उतरां मुखांतर आमी सगळ्यांनी देवाचीं भुरगीं जावन ताच्या एकवटांत आसा जे सोम्याच्या एकवटांत जियेसे मातांनी कितें बसलां सोम्या मुखांत तें आमी आपणायचे तें जिवीत बरोवन अमतोच्या मापान आमी आपणावन तें आमी सांबाळचे त्या खातीर हांगा सदैरान उलोवचें देखून हें आमच्या आत्मीक संगतींक संबंद जाल्लें देखून फादर जेरी तुमच्या खंयच्याय भायल्या संवसारी जिविता विशयांत आमी मेतर जायना
तुम्ही कितें खातात कितें जेवतात कितें न्हेसतात कितें हांगा चड कितें गरजेचें सोम्याच्या एकवटांत रावल्यार तुमकां जिवीत आसा. संवसाराक तुमी आशेन रावल्यार तें जिवीत तुमी होगडायतात. देखून सारकी आमकां कळना तुजे कश्ट हाळू जायचे जाल्यार कोण हाळू करता? कोणा सशी आयले हाळू जातात? ताजे सशी येताना पोटली ऑनियन नाका ते सगळें सोड न्हू. त्याग करणे या संवसारचो त्याग करा. संवसाराचे सर वस्तूंचो त्याग करा. संवसाराच्या रिती रिवाजांच्यो कायद्या कानुनाचो त्याग करा आनी सोम्याचे उतार स्विकार करूंक सत्मन मानून घेवंक आनी ताची खुशी पाळूंक तुमी मुखार सरा. आनी तें करन येता आसतना खंडीत जावन ताणें बसयलेलें जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें आनी ह्या जिवितांत आमी सदां काळ जिवंक शकतले. हांव हें सभाग देव तुका म्हाका आमकां ताका वळखतल्यांक सत्मंतल्यांक दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.